स्पेनच्या कॅटलोनियांत वस्तूर तयार करच्या ल्हान एक व्यापारिस्ताक 1807 डिसेंबर 23 वेर आंतोनी जल्मलो. ह्या जागी शिकप आराम करच्या पयलें तो इबा पयसो वावर करतलो. 1835 इसवेंत ताका ह्या जागी दिक्षा लाभली. ह्या जाग जाल्या उपरांत ताच्याच गांवांत आनी थोडो काळ कॅनारी द्वीपांनी मिसांव वावर ताणें केलो. ताच्या वावरांत येवकारिस्ताक ताणें चड म्हत्व दिलो आनी मरयेच्या कांतावेण काळजाचें मुक्तीपण वाडयलें. दुबळ्यां खातीर ताणें केल्लो वावर विशेश. 1840 आनी 9 इसवेंत ताच्या सचिंतपाच्या ह्या जागांक सांगात हाड मरयेच्या कांतावेण काळजाचे मिशनरी पूत वा क्लेरिशियन म्हणलो मेळ स्थापलो. 1851 इसवेंत ताका क्युबाच्या सांटियागोचो आर्चबिशप म्हूण नेमाक केलो. थंयसर 6 वर्सांभर ताणें सेमिनरीचे तरबेतींत सुदारण केलें आनी क्लेरिकांची शिस्त बरी केली. आपल्या दियेसीजेन ताणें केल्ले रेतिरेमुखांत जायतीं लग्नां नियमाकाल सारकीं केलीं. बरीं क्रिस्तांव कुटुंबां रुपेत करूंक आदार जावच्याक दुबळ्या मदें सुदारीत कृशी विधानां आनी रीण दिवंसो मांडावळी ताणें केल्यो. 1870 ऑक्टोबर 26 वेर फ्रांसाच्या फोंटफ्रॉयड सिस्टर्सियन धार्मीक घरांत तो मरण पावलो. 1890 आनी 7 इसवेंत ताच्या कुडीच्यो रेलिक्यो जाग्यांतर करतना ताचें काळीज कुसानासतना आशिल्लें. पापा पियूस 11व्यान 1934 फेब्रेर 25 वेर ताका भाग्यवान म्हूण परगटलो आनी पापा पियूस 12व्यान 1950 मे 7 वेर सांत म्हूण परगटलो.